स्पीकर सर, आयज आमच्या गोंयांत आल्कोहोल कन्जम्पशन खूब जाल्लें आसा आनी हांकां तुमकां खबर आसतलें स्पीकर सर, जे एक्सिडंट जातात ते रोड एक्सिडंट म्हणात जाल्यार इंडस्ट्रीनी एक्सिडंट जातात, सगळे आल्कोहोला खातीर जातात स्पीकर सर. तेन्ना आमचे गोंयांत जे आल्कोहोलिजम प्रोसेस आसा, म्हणजे ज्यो बार्रां आसा, होलसेल आसूं रिटेल आसूं, रिटेल बार्रां तर अशें आहा की आयज ती बिंदास काम करीत आसा. म्हणजे ते तांकां टायम दिल्लो आसता, तो टायम सुद्दां तो तेजें उल्लंघन करतात ते. म्हणून हें थंय तरी कंट्रोल जावपाक जाय. जे होलसेल बार्रां आहा ती खंयच कोणाक रिटेल दिवंक शकना आनी दिसता आयज सगळ्या वाटेनसून बार्रां जी होलसेल आसा ती सुद्दां रिटेलर सोरो घेवन दिवं विकतात आनी तांकां 12-1 मेरेन तेजें चालूच आसता. पण हेजेर खंय तरी आमच्या डिपार्टमेंटान कंट्रोल दवरपाची गरज आहा स्पीकर सर. आयज आल्कोहोलिजम इतलें वाडलेलें आसा, तरणाटे भुरगे आयज आमचे मरतात आनी हेजो कारण म्हणजे चड वायड स्प्रेड आमचे कन्जम्पशन यूज जाता आमच्या गोंयांत. हांव मागता सरकारा कडेन हेजेर खंय तरी नियंत्रण उरपाक जायो. आमच्या भारत देशांत 4 अशीं राज्यां आसा ज्या राज्यांनी alcohol use of alcohol complete बंद आसा, तशी युनियन टेरिटरी आसा. अशा तरेन आमचो जर विकसीत भारत जावपाक जायो जाल्यार विकसीत गोंय करता आसतना म्हाजें एक सजेशन आसतलें स्पीकर सर की alcohol consumption in Goa should be banned. हांव अशें मानता, consumption of alcohol is banned. हांव करचें अशें मागता. बॅन करा. Production of alcohol can be produce in Goa. जाय ते प्रोडक्शन आमी करूंक शकता. आमकां जाय जाल्यार आमी प्रोडक्शन करून भायल्या राज्यांक दिवंक शकता. आयच्या घडीक हांव सगळ्या सभागृहाक विनंती करपाक सोदता, जें आमी जर टार्गेट केलें बंद करपाचें जाल्यार at least we should be satisfied with 50% consumption.